सालेलीच्या तरणाट्यांनी धबधबो सील केला. हय, कोरोनाक लागून हेर कडेन आपूण जावन गांव सील करपाच्यो घडणुको घडल्यात, पूण सालेली वाळपयचो धबधबो सील करपाचें कारण वेगळें. भुरगे बियरीच्या बाटल्यो घेवन येतात, पियेतात, मस्ती करतात, बाटल्यो थंयच उडयतात आनी वयतात. खूब वर्सांनी चल्लां, आतां सालेलकार बेजारल्यात. देखून अंदू गांवच्या तरणाट्यांनीच धबधबे वाटेन वचपी वाटेंत आडें घालून धबधबो सील केला. ह्या तरणाट्यांनी वाळपयच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याकय निवेदन भेटयलां. निदान पावसांत तरी सालेलीच्या धबधब्या कडेन भायल्यान कोणाक येवपाक दिवचें न्हू अशें तेतून मागलां. हाचे आदीं कांय जाणांक हांगा बुडून मरण येयल्ल्यान, तशेंच कोरोना पातळपाचो भंय आशिल्ल्यान उपजिल्लोधिकाऱ्यान हांगा येवपा पासून भायल्यांक आडावचें अशें मागलां. सरकार दखल घेता तेन्ना घेता, पूण सद्याक तरी हांगा कोणय आयले जाल्यार तांकां आडावपाक सालेलीची युवा सेना तयारेंत रावल्या. पळयात. आतां फाटल्या संडे लोक येयल्ले हांगासर, संडे लोक येयल्ले ते रिटर्न धाडल्या. भायले कसले लोक येतात, तुमी गोवर्मेंट आतां कितें समज लोक येयले इनकेस जाल्यार तुमी कितें करतले? आमी तेंकां रिटर्न धाडटले. गोवा 365 खातीर सालेलीच्यान महेश गोवेकार.